दक्षिण गोंयच्या दर्यादेगेचेर तार बॉल प्रदूषणाक परतून एक फावट धपको बसला। कावेलोसी दर्यादेग एक मुखेल हॉटस्पॉट म्हूण मुखार आयला। मोबोर ते बाणावली दर्यादेग मेरेनच्या वाठारांचेर परिणाम करपी हो प्रस्न थळाव्यां मदीं आनी पर्यटकां मदीं हुस्को वाडयता। आज आमी आसात ते कावेलोसी मोबर बीचार आसात आनीक आज तुमकां गोवा 365 दाखयता की जे बीच कशे पिड्ड्यार जातात आनी हे पिड्ड्यार जावपाचें कारण कितें तेंय आमी तुमकां दाखयतात। आज पळयात बीचार लोक आतां गरमे खातीर जायते लोक जे आसा हे बीचार येता कडेन आसात, पूण हे बीचार येयल्या पळय न्हू तांकां बरें करून बीचार भोंवपाक म्हणून मेळना आनी हे मेळपाचें कारण म्हणल्यार हे तार बॉल। ह्या तार बॉल जे आसात ही ऑयल जी व्हडल्यो व्हडल्यो बोटी आसा ह्यो बोट्यो दर्या ऑयल सोडटा आनी तेजो परिणाम ह्या नुस्त्याचेर जाता, एनवायरमेंटाचेर जाता आनी दुसरें म्हणल्यार जे बीचार कोण लोक येतात हेंचेरूय जाता। हेंची पांयां लागता, हेंकां भोंवपाक मेळना आनी काळी असल्या कारणान पांयां चिकटोन रावता आनी ही नुस्त्याक सुद्दां हार्मफूल आसा सामकी। आज तुमी पळयात ह्या कावेलोसी बिचाचेर आज कितली तार बॉल येवन आसा ते पळयात। आतां हे निवळ करतले कोण? सद्या पंचायतीन कोणा तरी दोग जाण हाडून लायले कडेन आतां काम चलता, तशें ट्युरिजमाचे आतां पावले कडेन आसात। जो स्थानीक सरपंच आसा कावेलोसी अधीक्षक हेणे ऑथॉरिटी सांगले कडेन आसा आनी तेणी सांगला की आज तूं पळया म्हणून सांगपा म्हणल्यार जाल्यार जायतीं वर्सां जालीं आमी हे बिचीर चोयताय हो दांबोरेन पळय वयर पडटा हो दामरा भाशेन ऑयल येवन पडटा खूब वर्सां जालीं अशें करून वयर येवन पडटा। आतां ती थोडे लोक म्हणटाय भायर व्हडल्यो व्हडल्यो बोटी वयताय त्यो वॉश करून तो आपल्यागे ऑयल भायर उडयताय आनी ती सकयल जमनी बसता आनी ती हीट जाल्ले म्हणटरी ती एप्रील मे ही वयर येवन आमगे बिचीर पडटा। हे जावपा जायना, कोणें तरी सोटाय जाय ते उदकांत अशें करून जावपा जायना न्हू। आतां काल आमी आमगे वॉटर स्पोर्ट आहा मुगेलो थिंगा लिला कडेन, सो वॉटर स्पोर्टा थिंगा थोडे गॅस्ट म्हाका म्हणपा लागले हें कित्यान कितकून जाता तरी गॅस्ट सकयल पांय घालपा वचनाय, सकयल पांयां ते मोच्यां लागता पांयां लागता म्हूण ते कोण वचपा सोदनाय। हे भाशेन तरी गॅस्टान तरी तें एवरी इयर तरी पळयलें आनी गॅस्टान सांगितलें जाल्यार आमगे ट्युरिजम काबार जातलें। सो हें अशें करून जावपा जायना। सो हें म्हाका दिसता हे भाशेन हें जाता तें तरी खंय तरी बंद जावपा जाय आनी तेजेर कोणें तरी एक्शन घेवपा जाय। आतां एक्शन कोण घेतलो तें तरी आमगे सेंट्रल गव्हर्मेंटान तरी एक पळोवपा पडलें। सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमगे हितू सारको ट्युरिजम हें करपाक आमगेलो मोदी सरकार आहा, सो ते सरकारान तें कितें जाल्यार कोस्ट गार्डान बी इंस्ट्रक्शन दिवपा जाय आशिल्लें वो दिवपा जाय, पण ते ऑयल सोडना जावपाक। हांव फिशरमॅनूय आहाय, वो फिशरमॅना आमी सांगताय हिंगा आमगे रिवरां आसताय तेंकाय सांगताय आमी ऑयल सोडपा। ती ऑयल सोडली म्हणटरी एक कडेन एटकाय कितकून जाता ती खबर ना। आतां आमगे ह्या दर्या तरी कांय ऑयल बील कांय काडनाय, ऑयल काडनाय पेट्रोल काडनाय, पूण हे भाशेन ती ऑयल जावन भितरली भायर येवपा कारण कितें? आमी एक्चुअली म्हाका पयर कोण सांगलेलें येडी जायतो कचरो येयलो म्हूण, सो हांव आयज सकाळीं वॉकाक गेले तेन्ना चोयलां ह्यो म्हणटा एवरी इयर जाता, पूण हे फाटी तें चड जालां। मेन कितें जालां इट इज दामराक गुडे आनी ते दामराक गुडे इज कमींग फ्रॉम द ओशन आनी ओशन म्हळ्यार कितें हांगा म्हाका दिसता हें ऑयल स्पील जावन हें सगळें मातसो आतां गरम जावन फायनली ते बॉल जावन दीस इज नॉट गूड फॉर ट्युरिजम एंड नॉट गूड फॉर फिशींग। आनी कितें जाता ताजो वास येता तुगे आनी ते मोच्या लागल जाल्यार ट्युरिस्टांक उलयता हांव सकाळीं देखून हांवें थोडे विडियो घायलेले इट इज व्हेरी बॅड आनी हें जायता पूण हें सिट्युएशन आतां तितून गार्बेज इतली येयला, प्लास्टीक बॉटल इतली येयल्याय। सो वॉट आय एम ट्रायन टू टेल मागीर हांवें कितें केलें सकाळीं डायरेक्टराक उलयलो, रोखडोच बीच क्लिनींग ऑथॉरिटी आहा तें कडेन उलयलो आनी सगळ्या हॉटेलां कडेन उलयलो, हॉलिडे इन, सेंट रिजीस, नोवाटेल, रेडिसन, तुगे हातीमाल आनी बायक। सो आमी एक्स्ट्रा स्टाफ घालून बीच क्लिनींग एक्स्ट्रा स्टाफ दिलो म्हाका आनी आमगेले थोडे पंचायतान लेबर घालून तूं मात चोयलां जाय तें काडलां। पूण इशू कितें आहा, this is something very serious. Oceans, water bodies, all these rivers need to be protected. Finally आमी हेजेर जगतात आनी हेजेर आमी पोट भरतात। पूण आयज मोबर आयज मॉर्निंग येयला हायरायडीचेर खूब येयला ऑयल आनी डेलाच ना आमगे डेलाची स्टाफ गव्हर्मेंट आसता क्लिनींग चालू आसता तुमगेलें डेली चालू आसता आनी आयज चड येयला। हे अशी केन्नाय हालीं येयली नासली? ना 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 आयजच येयला, ह्या सिजनाक येता पूण आयज चड येयला। ही कसली ऑयल आसा ही? बोटीची बोट भितर ऑयल सोडटा तेची ते हायरायडीचे वयल्यान बिचार येवन पडटा। एक काडपा त्रास जायना आतां? काडपा वतान ती मॅट जावन वयता ती काडपा त्रास जाता, अर्ली मॉर्निंग काडपा पडटा।
हय, पूण ही पांयां लागना आतां ब्लॉक गॅस जाल्या गॅसा पांयां लागता खूब आनी तुमकां काडटा आसतना कितले त्रास जाता कामगार खूब त्रास जाता कित्याक पांयां लागता म्हणजे पंजे हेवी जाता काडपाक खूब त्रास जाता बट हेजेर खंय तरी हे वॉल सोडटी बंद जावपाक जाय न्हू दर्याक त्या दरी नो गॅसा आमकां खूब सांगता एक प्रोसेस आसा कितें निवळ नाम काम डेली आमगे एकटे स्टाफ डेली आसता निवळ जाता पूण ह्या सिजना ऑयल सर आसता तेका आमी सांगतात हय तुमचे गोटे उदकां ऑयल सोडटा तेका लागून ती वयर पडटा तुमी ऑथॉरिटी बी सांगला तुमगेल्या इन्चार्जाक आमी ऑथॉरिटी सरा बीन आमी फोन मारून धाडल्या आसा गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर.